वास्कोच्या नव्या मार्केटात सारक्यो साधन सुविधा नाशिल्ल्यान भाजी विकप्याक खूप त्रास जाता। टॉयलेट ना, धड सारकी सुरक्षा व्यवस्था ना। पालिकेक कर फारीक करता पूण पालिका सारकी सुविधा दिना म्हणून भाजीवाले बोवाळ मारतात। मुळाव्यो सुविधा दिवच्यो आनी राती वॉचमॅन दवरचो म्हणून भाजीवाले मागतात। मुरगांवचो नगराध्यक्ष म्हणटा भाजीवाले पालिकेक 50 लाख दिवपाचे आसा। अशें आसतना उदरगत आनी कसली करप काय म्हूण ताचो प्रस्न। आमचे मार्केट जाऊन 43 वर्ष झाली, पण या मार्केटात 1 रुपयाची भी सोय ना, पिण्याचे पाणी ना, संडास ना, परत लाइट ना, वॉचमन ना, व्यवस्था काय ना। रास्ता भी क्लीन रहना मांगते हैं, लेकिन हम लोग को दुकान वाले को भी गिराक होना मांगते हैं। बीच बीच में और दुकान सामने और दो लाइन लगा लेके बैठेंगे तो हम लोग को गिराक कैसे होएंगे। आम्ही म्युनिसिपालिटीचे किती दिवपा जाते आमी सगळे लोक दिता, कितें आसतले चुकान बॅलन्स ना न्हू, तेवूय आमचे लोक दितले, पूण आमकां अशे त्रास करपा जायना म्युनिसिपालिटी। फूल भाजी मार्केट आमकां 50 लाख आउटस्टँडींग दिवपाचे आसा, ते ओगी आहा, म्युनिसिपालिटी ओगी आसा। म्युनिसिपालिटी हे समज पेमेंट करिना जाल्यार म्युनिसिपालिटी हांगा डेव्हलपमेंट कितें करून दितली। डिमांड्स खूब आसले तेंचे, आतां तेंचे म्हणटा गटर्स प्रॉब्लम आहा, एक्चुअली गटर प्रॉब्लम आहा, तो हांव आतां सॉल्व करतलो नो डावट। हांव एकूच रिक्वेस्ट करता, हे जे आहा भाजीवाले आहा तेंच्यांनी पेमेंट सारको करचो। फोंड्या नागेशी नागेशेच्या देवळात आयतारा शतकलशांची पूजा जाली। उपरांत शतकलशात अभिमंत्रीत केल्या उदकाचो नागेशेचेर अभिषेक जालो। देवळात रुद्राची आवर्तना जाली आनी दनपारा अतिरुद्र स्वाहाकारांचे हवन जालें। नागेशेच्या देवळात 19 ते 27 तारखेमेरेन अतिरुद्र स्वाहाकार आनी हेर धार्मीक उत्सव चलतले। आयतारा सांजी सामुहीक वरद शंकराची पुजाय जाली। अतिरुद्र स्वाहाकार हांगा ह्या देवळांत सुरू आसा, ताचो आयज दुसरो दीस। आज सकाळच्यान रुद्रावर्तन जो अतिरुद्राची महारुद्राची जी कितें संख्या आसा तेचे सगळे ब्राह्मण बसून रुद्रावर्तनां अभिषेकाची सुरू जाल्ली आसा। तशेंच आज नागेशाक मुख्य उत्सव म्हणजे शतकलश अभिषेक, 100 कलशांची पुजा जावन चांदीच्या कलशांत पुजा जावन त्या कलशाचे उदक मंत्री अभिमंत्री तशें केल्लें उदक नागेशाचेर ताचो अभिषेक जातलो। तशेंच लक्ष्मीनारायण आनी गणपतीकूय तशेंच 25-25 कलशांचेर पुजा जावन तेंचे अभिषेक जातलो। आनी सांजे 108 वरदशंकराच्यो पुजा सामुहीक सगळे यजमान बसून आज सामुहीक वरदशंकराचे पुजेचो उत्सव ते वगैरे आसा। ते एक सुंदर असो पळोवपासारको कार्यक्रम आसा। 27 तारीख आयतारा लास्ट दीस आसा, त्या दिसा महापूर्णावती आसा आनी उत्सवाची समाप्ती जातली। आनी सद्दां रातची देवाची तरेतरेच्या वाहनांतून एक दीस मोरा वयल्यान काल घोड्याच्या आसना वयल्यान मिरवणूक जाली, एक दीस सुखासन म्हणून आसन आसा, तशेंच एक दीस पालखी उत्सव आसा, एक दीस चांदीची पालखी आसा, तरेतरेच्या हातूंतल्यान देवाची मिरवणूक आसतली। इतल्यान हे खबराचित्र हांगा सोंपता। पळयत रावात प्रुडंट। नमस्कार।